22 जुनाक आसगावच्या आगारवाडीकार फामिलीचे घर मोडल्या उपरांत गोंयभर बोवाळ जालो. राजकीय आणि सामाजीक फुडाऱ्यांनी हो विशय लावन धरलो. केसीत हणजूणचो तेन्नाचो पीआय प्रशल देसायाक निलंबित करून तेन्नाचो डीजीपी जसपाल सिंगाकूय दिल्ली धाडलो. मजगती फाटलो म्हयनोभर हो प्रकार चलतालो. प्रकरणाची सुरवात जाली थंयच्यान घर आसा त्या जागेची धनी पूजा शर्मा अटक करची म्हूण एक्टिव्हिस्टां सयत राजकारण्यांनी विशय लावन धरलो. मजगती हो विशय तापता तो पळोवन अटकपूर्व जामिना खातीर पूजा शर्मा हायकोर्टा मेरेन पावले. शेवटाक अटकपूर्व जामीन मंजूर केल्या उपरांत चवकशीक सहकार्य करचें म्हूण हायकोर्टान पूजाक निर्देश दिल्ले. आज सारके म्हयन्या दिसा पूजा शर्मा क्रायम ब्रांची मुखार. आजगाव जी हाऊस डेमोलिशन झाली आहे जी डेमोलिशन ती सारखी गोंयभर गाजलेली त्याची मेन एक्यूज पूजा शर्मा कांयच क्रायम ब्रांची क्वेश्चनिंग पयली ऑलमोस्ट क्वेश्चनिंग 4 वरां जाल्या. 4 वरां क्वेश्चनिंग जावन ती भायर सरली आसा आनी तेजे पयलीं जेन्ना ती मिडियान तिका क्वेश्चन केली तेन्ना तिणी एक कमेंट करपाक रिफ्यूज केल्लें आसा. क्वेश्चनिंग जावन ती भायर सरलेली आसा आनी अशें एकपाक सोटी साकडल्यान की तिका एक वेळ परत क्वेश्चनिंगान आपयतले स्टुडंटा खातीर सिरीयस करतात.